नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. हे खेपे परतून एनडीए सरकारूच येतले, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचो विश्वास. वेंचणुकेक मतदात्यांनी व्हड प्रमाणांत मतदान करचें म्हूण वेंचणूक आयोगाचो खर प्रचार. काल उजो पालोवपी दळान मनयलो 80वो राष्ट्रीय उजो पालोवपी दीस. पुराय देशभरांत रामनवमीची तयारी नेटान. सूर्यकिरणाच्या अभिषेका खातीर अयोध्या पुराय सज्ज. आतां पुराय खबरो. काँग्रेसीन सत्तेत आसतना 50 वर्सां जितलो वावर करूंक ना ताचे परस चड वावर मोदी सरकारान फाटल्या 10 वर्सांत केला. हे खेपो परतून पुराय भोवमतान एनडीएचेच सरकार येतलें असो विश्वास मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. नागपूर हांगा पत्रकार परिशदेंत उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी हो विश्वास उक्तायलो. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे आयज नागपूर मतदारसंघात प्रचारा खातीर गेल्यात. पत्रकार परिशदे सयत तांची जाहीर सभा जातली. कार्यकर्त्यां कडेन सुद्दां ते संवाद सादतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खालचे भाजपा सरकार अंत्योदय तत्वाचेर वावर करता. युवा वर्ग, किसान, नारी शक्ती आनी गरीब अशा सगळ्या घटकां खातीर मोदी सरकारान वावर केला. ह्याच कार्यकाळात 33% महिला आरक्षणाची कारवाय जाली. प्रधानमंत्री विमा सुरक्षा, दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा, मुद्रा येवजण, किसान क्रेडीट कार्ड, शेतकार आधार निधी ह्या कल्याणकारी येवजण्यो चालूच उरतल्यो. ते भायर आनीक कल्याणकारी येवजण्यांची भर पडटली. गरीब लोकांक फुकट वीज दिवपाची गॅरंटी प्रधानमंत्री मोदीन हांणी संकल्पपत्रांत दिल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. राज्यात सात्मीक जावपी मतदानाच्या फाटभुंयेर मुखेल वेंचणूक कार्यालयाचो मतदान करपाच्या जागृतायेक प्रचार नेटान सुरू आसा. मुखेल वेंचणूक कार्यालयाचे अधिकारी ह्या खातीर वेगवेगळ्यो सांस्कृतीक कार्यावळी तशेंच वेगवेगळे उपक्रम राबयतात. लोकांचें मतदान करपाक आकर्शण वाडचें म्हूण वेगवेगळ्या सुवातांनी मतदान जागृती करपी पोस्टर आनी चित्रां काडटात. ह्या चित्रां मार्फत मतदान करा हो संदेश लोकां मेरेन पावोवपाचो कार्यालयाचो हेत आसा. राज्यांत हे फावट मतदान 90% जावचें हे खातीर हो प्रचार नेटान चल्ला. वेगवेगळ्या माध्यमां वरवीं प्रचार सुरू आसा. अधिकारी तशेंच वेंचणूक आयकॉन प्रचारांत वांटो घेतात. नव्या मतदारा पासून ज्येश्ठ मतदार ह्या सगळ्यांक मतदानाचें म्हत्व पटोवपाक वावर चल्ला. तशेंच महाविद्यालयांनी आनी हेर सुवातांनी वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलां. गोंयांत बेकायदेशीर रेंव काडप्यार राज्य सरकारान केल्ल्या कारवायेचेर मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान समाधान व्यक्त केलां. ह्या फुडें दुसऱ्या राज्यांतल्यान गोंयांत येवपी रेंवे खातीर आवश्यक परवानो आसा काय ना ताची खरपणान पाळत दवरतले. तशेंच प्रत्येक शिमेच्या एंट्री पॉयंटाचेर हो परवानो दाखोवप सक्तीचें आसतलें. बेकायदेशीर रेंवेची याचिका आयज न्यायालयान निकालांत काडल्या अशी माहिती एडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी दिली. मुरगांव बंदरांतल्या 10 आनी 11 नंबर धक्क्याक जोडपी पुलाचें काम अजून मेरेन पुराय जातलें अशी माहिती मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी दिल्या. हे संबंदांत उलयतना आमदार आमोणकार हांणी म्हळें की गेमन इंडिया कंपनीच्या अधिकाऱ्यां सयत आयज पुलाची पळोवणी केल्या उपरांत खबराकारां कडेन उलयतना वेर्णाच्यान सुरू जावपी 4 पदरी मार्गाक जोडपी पुलाचें काम सध्या निमण्या पोंडार आसा अशें तांणी सांगलें. जून निमणे मेरेन हो मार्ग येरादारी खातीर उक्तो जातलो. तो सुरू जातकच शहरांतली येरादारीचो प्रस्न सुटावो जातलो अशी माहिती संकल्प आमोणकार हांणी मुखार दिली. पर्ये मतदारसंघात जाणवपी उदका समस्या सोडोवपा खातीर उदका स्रोत खात्याच्या सुवातेर नवो उदक शुद्धीकरण प्रकल्प उबारतले. ह्या प्रकल्पांत वाळवंटी न्हंयचें उदक ओडून ताचेर प्रक्रिया करून शुद्धीकरण जातलें. प्रकल्प पुराय जाले उपरांत भौशीक बांदकाम खात्या कडेन सुपूर्द करतले. ह्या प्रकल्पाचें प्राथमीक पांवड्यावेलें काम पुराय जायत आयलां. मोर्ले हांगा वाळवंटी न्हंयसावन ते प्रकल्पा मेरेन व्हडली उदका वाहिनी घाल्या. बाकीचीं कामां बेगीन सुरू जावन ही समस्या सुटावी जावपाची लोक वाट पळयतात. पर्येंतले कांय वाठार उंचायेर वा दोंगराचेर आसात देखून हांगा कमी क्षमतेक लागून आनी उण्या दाबाक लागून उदक चड नाशिल्लें. तांकां हाचो लाव जातलो. तशेंच मोर्ले, पर्ये, पिसुर्ले आनी होण्यां हांगा 4 पंचायत वाठारांतूय हाचो फायदो मेळटलो. मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत गोवा सोसायटी फॉर स्टडी ऑफ पेन हांची स्थापणूक केल्या. डॉ सिताराम कोरगांवकर अध्यक्ष म्हणून तर डॉ व्यंकटेश नेवगी सचीव म्हणून नियुक्त जाल्यात. डॉ निखिल भोमकार उपाध्यक्ष तर डॉ कुणाल च्यारी खजिनदार म्हणून वेंचल्यात. इंडियन सोसायटी फॉर स्टडी ऑफ पेन ह्या संस्थेची ही शाखा आसा. मनशाक जावपी खर वेदना ताचे वयली अत्याधुनीक उपाय कितें हाचे विशीं जागृताय निर्माण करप आनी वेदना ना करपाक लोकांक मार्गदर्शन करप हो ह्या सोसायटीचो हेत आसा. ह्या वेळार भलायकी संचालक डॉ गीता काकोडकार, मुंबयचे पेन क्लिनीक ऑफ इंडियाचे संचालक डॉ कैलाश कोठारी, भलायकी मंत्र्याची ओएसडी डॉ राजनंदा देसाय, जिल्लो हॉस्पिटल निरीक्षक डॉ राजेंद्र बोरकार, इंडियन स्टडी ऑफ पेनचे अध्यक्ष डॉ सुनीता लवंदे, सचिव डॉ प्रवीण कांथेड आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. आकाशवाणी पणजी. आतां मुखावेल्यो खबरो.
आयतारा सांतिनी हांगा उजो पालोवपी दळाचो 80वो राष्ट्रीय उजो पालोवपी दीस मनयलो. मुखेल सोयरे म्हणून स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचे वेवस्थापकीय संचालक संजीत रॉड्रिक्स आशिल्ले. उजो पालोवपी दळाचे हे जवान हे देशाचे नायक, जो धोको पत्करून उज्याच्या घडणुकेंतल्यान लोकांचे आनी मालमत्तेचे ते रक्षण करतात, जे राष्ट्र उभारणीतूय योगदान दितात, अशें ह्या वेळार उलयतना संजीव रॉड्रिक्स हांणी म्हळें. ह्या वेळार उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी आनी आपतकालीन सेवा विभागाच्या जवानांनी उजो सुरक्षा कवायतीचे आनी लुकसाण टाळपाक खबरदारीच्या उपायांचे थेट प्रात्यक्षीक सादर केले. ह्या उजो पालोवपीच्या वेळार कांय जाणांक आपले प्राण वगडायतात. अशा हुतात्म्यांक आमी केन्नाच विसरूंक फावना. आपतकालीन परिस्थिती आनी उजो लागपाच्या घडणुकांनी ह्या जवानांनी केल्लें कार्य खूब प्रेरणादायी आसा, अशें मुखार रॉड्रिक्स उलयले. ह्या वेळार तांच्या हस्तुकीं जवानांचो भोवमान केलो. राज्यांतल्या शाळांच्यो परीक्षा सोंपून गिमाळ्याची सुटी सुरू जाल्या. दरेक जाण ही सुटी आपल्या कुटुंबिया वांगडा वेगवेगळ्या तरेन मनयतात. कांय जाण भोंवपा खातीर देश विदेशाच्या दौऱ्यार गेल्यात, तर कांय जाण आपल्या नातेवाईकां कडेन खासा करून मामा वा मावशीच्या घरा वतात. पूण तेच वांगडा कांय भुरगीं कसले छंद आसा ते वाडोवपाक वा गिमाळी शिबिरांनी वचपाक पसंती दितात. राज्यांत खुबश्या सुवातांनी अशा तरेकवार शिबिरांचें आयोजन केलां. तातूंतलें एक बालभवन केंद्र, जे गिमाळी दिसांनी खासा प्रशिक्षण कार्यशाळा, खेळ आनी सर्ती घडोवन हाडटा. तशेंच मडगांव आनी पणजेंत पेंवपाचे वर्ग, क्रिकेट वा हेर खेळाच्या वर्गाक भुरग्यांची गर्दी पळोवपाक मेळटा. तशेंच सम्राट क्लब हांणी वेगवेगळी कला, नाच, नाटक, संगीत, फॅशन, चित्रकला, रंगकाम ते शिवाय योग आनी जिमनॅस्टीक ह्या सारख्या उपक्रमांचें हे 26व्या वर्सांत आयोजन केलां. कोंकणी भाशा मंडळान मज्जा हें शिबीर सुरू केलां. श्री श्रद्धानंद विद्यालया वतीन बालभवन पैंगीणच्या जोडपालवान 10 दिसांचो छंद वर्ग दवरला, तर पेडण्यां आंबे महाविद्यालयांत बालभवनाच्या सहकार्यान शिबिरां घडोवन हाडल्यात. पुराय देशभरात 17 तारखेक जावपी रामनवमी खातीर नेटान तयारी सुरू आसा. खुबश्या सुवातांनी रामलल्लाच्या कार्यावळीची वांगडाच हेर धार्मीक कार्यावळी आनी सांस्कृतीक कार्यावळी मनयतात. पूण अंदू वर्साचें खरें आकर्शण अयोध्येच्या राम मंदिरांत राम जल्म दिसाच्या कार्यावळीचें आसा. 22 जानेवारी 2024 दिसा भारतांत राम मंदीर 500 वर्सां संघर्शा उपरांत उक्तें जावन मुर्तीची प्रतिश्ठापना जाली. रामनवमीचे तयारीक पुराय अयोध्या लागल्या. ह्या वेळार रामलल्लाचो सूर्यतिलक करतले, म्हळ्यार रामलल्लाच्या मुर्तीचेर सूर्यकिरणाचो अभिषेक जातलो. जेन्ना मंदिराचें बांदकाम चालू आशिल्लें तेन्नाच मुर्ती विराजमान जाली की पयले रामनवमीक भगवान रामाच्या मुर्तीचेर सूर्यतिलक करपाचें थारायलें, अशें राम जन्मभूमी तीर्थक्षेत्र ट्रस्टाचे कार्यालयीन प्रभारी प्रकाश गुप्ता हांणी सांगलां. हो सुवाळो दनपारां 12 वरांचेर सुरू जातलो, जो रामलल्लाचो जल्माचो शुभमुहूर्त. ह्या विधी वेळार सुर्याची किरणां 4 मिनटां खातीर 75 मिलीमीटर वर्तुळाकार मुर्तीच्या मुखार लिखलिखतली. सध्या राज्यांत वाडट्या गरमी वांगडाच उदकाचो उणाव जाणवूंक लागला. खुबश्या सुवातांनी उदक कमी प्रमाणांत येता, तर कांय सुवातांनी उदक येच ना आनी लोकांचे हाल जाल्यात. धरणांतय उदकाचो सांठो 30% मेरेन उणो जावपाचो अदमास आसा. देखून लोकांनी उदकाचो वापर जतनायेन करचो पडटलो. उदका स्रोत विभागाच्या अधिकृत संकेतथळावेल्यान म्हायती प्रमाण सावली धरणाची पातळी 46%, तिळारी धरणाची पातळी 48%, तर हणजूण धरणाची पातळी 33% मेरेन पावल्या. चापोलीची 56%, तर आमठाणे 36% आसा. पंचवाडी धरणाची पातळी 34%, तर गावणे 54% आसा. गरमीचो मोसम मे म्हणसर आसता आनी जुनाच्या आसपास पावस सुरू जाता. पूण हालींच्या कांय वर्सांनी पावस उसरा सुरू जाला तेन्ना राज्यांत उदकाचो उणाव भासू येता. देखून उदक जतनायेन वापरात. कांय कडेन पायपलायनी फुटून उदक व्हांवता, ते दिसता बेगोबेग संबंदीत खात्याक कागाळ करात. लाखांनी भक्तांची आवय म्हणून मानतात त्या शिरगांवच्या श्री लईराई देवीचो उत्सव 12 ते 16 मे म्हणसर जातलो. 12 मेक जात्रा उपरांत 13 ते 16 तारीख म्हणसर पारंपारीक कौलोत्सव जातलो, अशी माहिती देवस्थानाचे अध्यक्ष गणेश गांवकार हांणी दिल्या. जात्रे खातीर व्हड होमखण पेटयतात आनी तिचे भक्त धोंड त्या पेटत्या उज्यांतल्यान धांवतात. ही फामाद जात्रा देश विदेशांतले लोक पळोवपाक येतात. राज्यांत दिसपट्टे अपघात वाडत आसात. मेल्या आंकडेवारी प्रमाण ह्या 2024 वर्स सुरू जाल्ल्या सावन आतां मेरेन वट्ट 75 जाणांक अपघातांत मरण आयलां. तातूंतले 46 जाण दुचाकीवाले आसात. कालचाच अशाच एका भिरांकूळ अपघातांत दनपारां 4:15 सुमार शिरदोन उड्डाण पळयाचेर अच्युत गोगोई आनी पापू गोगोई ह्या दुचाकीवाल्याचो ताबो सुटून विजेच्या खांब्याक धपको दिलो आनी उपरांत दुभाजकाक आपटून अच्युत व 19 वर्सांचो तरणाटो जाग्यारूच सोंपलो, तर ताचो सहचालक पापूक हॉस्पिटलांत मरण आयलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. हे खेपे परतून एनडीए सरकारूच येतले, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचो विश्वास. वेंचणुकेक मतदात्यांनी व्हडा प्रमाणांत मतदान करचें म्हूण वेंचणूक आयोगाचो खर प्रचार. काल उजो पालोवपी दळान मनयलो 80वो राष्ट्रीय उजो पालोवपी दीस. पुराय देशभरात रामनवमीची तयारी नेटान. सूर्यकिरणाच्या अभिषेका खातीर अयोध्या पुराय सज्ज. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.